बड़े तोरी दुखा अपनास कर दिया ठीक तो भैया एक सुने साक्षात तोर क्या सारा चपड़ा निकाल आप बोल के निकाले तो क्या वार में चला पानी मशीन राम रोडसन जायत्या दिसांनी आमची बॅट जाता कांयच परवाना तुझो तियात्र बरो नेटान आनी घणघणान चलता जायत्या लोकांनी तो पळयला आनीक म्हाका खात्री आसा की आनीक जायतो लोक उरला ताणें हो जो काळ उरला त्या काळान तो तियात्र येवन पळोवंक तर कुमसार ह्या तियात्राचेर म्हाका दिसतालें ह्या किणांत आमी थोडी भासाभास केल्यार जाय फकत तुजी परवानगी व्हडलें क्वेश्चन करूं येता हय तर आमच्या ऑडियन्सांक आयच्या ह्या माणका मोत्या रेवळेंत माये मोगाचो आनी उर्बेवरीत येवकार दिता आनी रोडसना सांगातात ताचो एक खडेगान तियात्र बरी लिखाण आनीक बरो तियात्र ताणें पालकाचेर हाडला त्या तियात्राचेर आमी थोडी भासभास करता आसतनाच रोडसन आयच्या कार्यावळींत माये मोगाचो आनी उर्बेवरीत येवकार तुकाय येवकार हय तर कुमसार ह्या तियात्राची जी काणी आसा ती तुवें कशी कितें बांदून हाडल्या काणी म्हणल्यार एका पाद्रीच्या जिविता वयर आसा आनीक हांव दाखोवंक सोदतां पाद्री कसो लोकांक हॅल्प करता पाद्री कसो त्रासान पडटा हय म्हणटच ताचेर जायती बोगलाटां येतात बोगलाटां येतात कुमसारा वरी मनशाचें जिवीत बोलदूंक कशें जाता कसो मनीस पाद्रीकूय त्रासान घालता हय आनीक एक बरी गजाल कारण आमचे जायते हिंदू भाव आयज ही कार्यावळ पळयतात आनीक कुमसार ह्या उतराची जायत्या जाणांक सजमणी ना पूण ह्या कुमसारांतल्यान कितें बरेंपण येता जावं आमच्या पातकांची आमी नवसरणी कशी करतात हें घडये तुवें ह्या तियात्रांतल्यान सगळ्यांक प्रयत्न केलो हय तर हें मुखार वता आसतनाच एक कुमसार म्हणगे कितें नेमकेंच कितें हाचेर मातसो उजवाड घातल्यार आमचे जायते जे भाव ही कार्यावळ पळयतात तांकां ताचेर सजमणी मेळटली कुमसार म्हळ्यार एक सक्रामेंत तें सगलें हांवें म्हज्या तियात्रान दाखयलां कुमसार कितें रात पळय तें सगलें हय आनीक जेन्ना आमी जायते पातकान आसतात जेन्ना पाद्री मुखार आमी आमच्या पातकां वयर आमी नवसरणी करतात आनीक ताचेर थोडे प्राश्चीत केल्या उपरांत आमकां देवा सरशींतल्यान ताचेर लागीं हाडटा हय आमकां बोक्सणें मेळटा बोक्सणें मेळटा आनीक आमच्या जिवितान खरेंच कुमसार जाल्या उपरांत आमी खरेंच खुशाल जातात सारकें आमच्या काळजांत एक वेगळीच उर्बा येता तर ह्या तियात्रान तुका जायत्या जाणांनी हॅल्प केला आसतलो तुजे कलाकार जे आसात तांचे तांचेर तूं कांय सांगचो ना सगल्यांनी म्हाका हॅल्प केला चड करून मुगे इश्ट मायकल तेणें म्हाका जायतो हॅल्प केला त्या बारा मुगे पाय तो स्टेज मॅनेजींग करता तेणें म्हाका जायतो हॅल्प केलो आनीक मुगे बाबूय ओपनींग म्हणटा बाय नाचता बायलूय नाचता सगळीं नाचता एक पळय आनीक एक बरी गजाल कारण एक कुटुंब सांगातान ह्या तियात्राचो वावर करता एक कार्यावळ मुखार वता आसतनाच म्हाका दिसता आमच्या ऑडियन्सांक तुज्या ह्या तियात्रांतलो एक धाकटोसो क्लिप दाखोवया आनी मुखार ओके तूं म्हणटा असो घडो न्हेसो तुजी दूद उदास सोडून वचो न्हेसो एक मिनट पाहिजे फोन बसे लागले गुड मॉर्निंग फादर फादर म्युरल काल तान कामाक येवंक ना ताका कितें जालां तें बरें आसा की ना हॅलो फादर म्युरलाक कितें जालां तें बरें आसा की ना हॅलो फादर म्युरल आनी कामांत येवचें ना कित्याक म्युरलाचो गुण जाला रोडसन तुज्या तियात्राचेर आमी जायती भासाभास केली जायती म्हायती आमी मेळून घेतली आनीक कार्यावळ सोपयता आसतनाच जे आमचे ऑडियन्स आमच्या मुखार आसात तांकां ह्या किणांत तूं कितें सांगूंक सोदता हांव तांकां सांगूंक सोदतां हो तियात्र सगळ्यांनी पळोवचो जो हांवें तियात्र बरयला तो दुसरेच भाशेन बरयला आनी इतलेंच आमचो फादर आमचो तालिगांव आसा तो फादर कॉन्सेसांव ताणें पासून सांगलां असलो तियात्र स्टेजीर अजून येवंक ना म्हणून आनी सगल्या लोकांक पळोवचो म्हणून ताणें रितिराक पासून सांगलां खंय आनी त्या भायर हो तियात्र तूं ह्या पावसाच्या सिजना उपरांत चालू दवरतलो काय
ना सध्या आता 10 शो आम्ही वडगाव दाखवले, पणजे आता तिसरा शो हा 28 तारखे, त्या उपरांत आम्ही गावात दाखवतले। म्हणटकच हो तियात्र खरेंच सगळ्या लोकांनी येऊन पोहोचो आनीक ह्या खिणांत हांव प्रुडंट मिडियाच्या नांवान कासा ह्या माणकामोतीया कार्यावळींतल्यान तुका काळजांतान देव बरें करूं, तुका चडान चड देव बरें करूं। होय म्हजो घोटेस्ट कॉनी आयच्या ह्या कार्यावळींत येवकार दिता आसतनाच रॉडसनाचो कुमसार ह्या तियात्रांत तूं कांतारां म्हणटा, तर ही कांतारां कांतारां जी तूं गायता कुमसार ह्या तियात्र आनीक तुजी कांतारां हे जो टॉपीक आसा तो मिसोळ जाता? ना मिसोळ जायना, मुगे कांतारांचो टॉपीक बोलतोच। हांव एक कांतार म्हणून रोचना तियात्रांक डायबिटीजा वयर कोरी गोंडींचेर एक म्हजो इश्ट फ्रॉम चिंचिणी चिंचोणींचो तो म्हणलो लागलो कोणी आपल्या जे आवयक बापायक डायबिटीज जाल्या आनी आवय बापायन आपल्याक इतलो ल्हान आसलो व्हड केल्लो इतलें सुखान वाडयलो, पूण आयज आपूण बोटीचेर इंजिनियर म्हूण काम करता आनी आयज आपल्या आवय बापायक आपल्याचें सूख भोगूंक मेळना, खावपाकूय मेळना आनी कितें करूंक मेळना। बरें बरें कोणी एक काम कर, हींच उतरां जीं तुवें कांतारांत घातल्यांत तींच उतरां आमच्या ऑडियन्सांचेर शेवटिल्लीं जाल्यार? हय तीं शेवटिल्लीं जाल्यार, पूण आख्खें कांतार म्हणूंक पडटा, पूण हे दोनी वस आनी कोरासाचेर ही सगळी समजिकाय मेळोवंक जायना, पूण टेरासून तूं सांगता जाल्यार हांव स्टार्ट कशें करता तें म्हणूंक शकता। उरलेल्या लोकांक तियात्राक येवन पळोवन, हय इश्ट म्हजो देवा कारगान दिता देवान ताका संवसारांत हाडलो म्हूण मायक पायकूय तो वाखाणटा ताणी ताका जुलूम दिलो देखून सगळें सुख दिवन ताका वाडयलो म्हणटा कसलें दूख दाखोवंक ना मात पूण केलेले कश्ट मायपाचे उपकार आठयता फुगार जाता चिंतून। एक टॉपीक मनान येयलो जाल्यार हांव विथीन हाफ डे ओ मॅक्सिमम वन डे म्हाका कांतार एक गोडूंक लागता, कित्याक म्हजे रायमिंग्स सदांच चिंता रायमींग मुगे बरें तुवें आयकलां बाब ते वतन बाब रायमिंगा वयर हांव कॉम्प्रोमायज करना, जायते जाण कांतार म्हणटा रायमींग जायते भशेन आसताय, पूण मुगे रायमींग तुका एस्त एस मेळपाक ना। तुज्या मोलादीक विचारांक देव बरें करूं। मरिया तुमच्याच तियात्रांत तूंच भुमिका कोत्ता आनीक तूंच कांतारांय म्हणटा, म्हणटकच तुजे भुमिके वयरूच ह्या खेळांत आमच्या ऑडियन्सांक थोड्यो अदीक म्हायती? आयच्या तियात्रांत हांव भुमिका कोत्ता ती कॉमेडी विनोदी भुमिका, आनीक आयज जो तियात्र हांव करचें आसा तातूंत हांव डबल रोल करता, कित्याक आंतोनेत आमचें दुसऱ्या तियात्रांत सुद्दां तें पावना, सो ताचोय रोल हांवूच करता आनीक इट इज अ डबल रोल। सो पूण ओवरऑल ह्या तियात्राचो आयज जायत्या जाणां मदीं तूं भोंवता, जायत्यो बायलोय ह्या तियात्राक येवन हो तियात्र पळयतात, तर तांचें रियेक्शन ह्या तियात्रा वयर कितें आसा? जायते जाणांनी आमकां येवन सांगलां म्हणजे खरेंच बरो तियात आनी चलतलो म्हूण, हेज्या मुखार चलतलो, देर इज फ्युचर म्हूण सांगलां ह्या तियात्राक, बरो तियात्र एकदम। आनीक जायते फादरांनी पासून जे तियात्राक आयलेले तांणी पासून म्हाका येवन हात दिला, रोडसनाकूय येवन हें दिलां आनी सांगलां एकदम बरी दाखोवण, आनी देवाचें जायते आसा तितून आनी म्हाकाय जाय, कित्याक आमच्या जिवितान आमच्या आमी जो वावर कोत्ता तातूंत धर्मीक तत्वां लोकांच्या जिवितान चड घातलेलीं, सो त्या खातीर हातूंतल्यान जायतें बरेंपण आसा धर्माचे वाटेन। आनीक हांव आनीक रॉन्स पासून एक डुएट म्हणटात तातूंत सायबिणीचें देवसांव आमी परगट कोत्ता म्हणजे तेरसाचें, जायते जायते जाण सायबिणीचेर आड वयतात, कातोलीक इगोज मातीचेर जायते आड जाता, पूण आमच्या आनी कांयच म्हणूंक जायना, देवान सगळ्यांकूच उजवाड दिवचो। पळय जायते पावटी जायत्यो ह्यो गजाली आमच्या विरुद्ध वेतात आनीक जायतें बरें येवचें सोडून वायट घडत आसता। म्हाका दिसता ह्या खिणांत आमी आमच्या ऑडियन्सांक आनीक एक क्लीप दाखोवया आनीक तांचे लागीं मागोवया की ताणें हो तियात्र येवन पोवचो। आपल्या पाया पाप मारू जाय, सालो मारून घाशा घातलो, सगळं मारीक मिळतो, इतक्या कामाला
मार्कोस तुका पहिलो काय ना माका लाल बहादूर शास्त्रीचा उगडास येता. लाल बहादूर शास्त्री फकत 6 महिन्या पासून आमच्या देशाचा प्राईम मिनिस्टर झाला. एक बरी गजल, कारण तो तुझ्या इतलाच असलो असे माका दिसता, कारण हांवें ताका खास म्हज्या दोळ्यांनी पळोवंक ना. पूण ताचो जो वावर आसा तो इतलो मोलादीक आसलो, तेच भशेन आमच्या तियात्र पालकाचेर तुजोय वावर तसोच आसा. थँक्यू. जे गजालीक तूं खान मारता ती गजाल तूं मुखार वत्ता. तर आतां तूं तियात्र नाचूंक वता, खंयचो तियात्र? जॅक रॉडसन. कुमसार. हय, आनीक ह्या कुमसार तियात्रा वयरूच हांव थोडी भोव म्हायती एकठांय कोत्ता आसतनाच तूं ह्या तियात्राक येतानाच म्हाका दिसला. पळय, ह्या तियात्रांत जो तुवें वावर केला ताचेर तुका कितें सांगून दिसता? सांगपा म्हणल्यार तियात्र रॉडसनालो बरो वयता आनी खरें बरो सब्जेक्ट तेगेलो, कॉमेडी बरो वयता. कित्याक कॉमेडियन आमचो सॅली जावं आंबे कॉमेडी कोताय बरी, आनी तेंच फुड्यान कॉमेडी करपाक म्हाकाय बरो सपोर्ट मेळटा. कित्याक बरी उमेद धाडटाय कॉमेडी करपाक, आनी सायडी कॉमेडियन आसाय तेवूय बरें उमेद धाडटाय बाब कायतान, आनी कोण कोण एंट्री मारताय तेवूय बरें उमेद धाडटाय. आनी जॅक रॉडसनाक तियात्र बरो, कुमसार सब्जेक्ट बरो, आनी तेणें पडे कितें दाखयलां तें बरेंच. आनी तेगे भुरग्यांनी सगळ्यांनी तियात्रिसान आमी बरो सगळ्यांनी एक हांदमान तियात्र तेगेलो मुखार येयला. म्हणटकच तुका दिसता की हो तियात्र जायत्या लोकांनी पळोवपाची गरज आसा? हय आहा, कित्याक ते सब्जेक्ट दाखयलो आहा तो खरेंच चोवपाक जायो. कित्याक कुमसारा वयर जायते जाण अशें करून फोटी मारताय, नोका आसतना कितें सांगूंक सोदताय, तेजेर बरोसो सब्जेक्ट तेगेलो लोकांनी चोयलो जाल्यार बरें आसता. बरी एक सब्जेक्ट, बरी एक हेमे उतरली लोकांक. तूं ह्या तियात्रान कांतारांय म्हणटा? कांतार म्हणटा. हय, तर हें कांतार कशें कितें चल्लां? कांतार म्हगेलें कॉमेडी कांतार लास्ट. तर तुकाय व्हड यश आवड येता, आनीक अशीच तुजी कॉमेडी दिसा दिसपटी फुलत वसो, आनीक ज्या ज्या पंगडान तूं भितर सोदता ताचे भांगर जावं. ओके, थँक्यू. थँक्यू. तुझी एंट्री अजून येऊक ना? आता सध्याक ओपनिंग चलता, त्या उपरांत मजा आहे. म्हणटकच कितें चिंतालो? चिंतालो हांव, आमचो पयलो शो जाला तेन्ना मातसो कसो जालो आनी आतां कितलो नेट आला हें चिंतालो हांव तियात्राक. म्हणटकच आयज जायते शो जाल्या. होय, आयज आमचो 13वो प्रयोग. म्हणटकच आतां पयलो कोणें पळयलो तोच मनीस तुका परत मेळ्ळो काय कितें? होय, तो एकटो म्हाका फ्रेंड म्हजो म्हणूंक लागलो, अरे तुमचो पयलो शो जाला तेन्ना इतको उठोंक ना शो, आतां सारकोच उठला मरे, आनी लोकांक सगळ्यांक लायक जाला तियात्र.